लोकांक स्नान दितालो. जेजू आपणाशी येता तें पळोवन नुवान म्हणलें, म्हाका तुज्या हातांतलें पवित्र स्नान घेवची गरज आसा. जेजून ताका जबाब दिलो, तें आतां आसूं दी, ही देवाची खुशी. नुवान जेजूक उदकांक पवित्र स्नान दिवंक सुरू केलें. तेदना हांव चितूच स्वर्ग उगडलो. पारवो कसो देवाचो आत्मो घेवून आयलो आनी स्वर्गार जावन अशी एक जाप आयकूंक आयली. हो पूत म्हजो चड आपुर्वायेचो, ताचेर सगळे म्हजे दादोसपण आसा. वचात तुमी देवाची आपुर्वायेची भुरगीं जेजूक गोवाय दिया. थँक्यू.